नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिदा कुंकळकार आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयली पळोवयात आयच्यो हेडलायन्स. बाणस्तारी अपघात प्रकरणातल्या परेशाचे बंदखणीत आनीक 5 दिसांची वाढ. मेघना कोर्टाची थाकाय, लोक आपल्या मागणेर ठाम. खणींच्या विषयावेल्यान विधानसभेत बोवाळ, विरोधकांनी सरकाराक काढलो शेळो घाम. दोन मतदान कार्डां जातली रद्द, पायलट प्रकल्प लायला चालीक, मुख्यमंत्र्याची विधानसभेत माहिती. बोगस कॉल सेंटरांचो पर्दाफाश. अमेरिकन नागरिकांक फटोवपी 18 जणांक पुलिशेन घेतले ताब्यांत, फुडलो तपास सुरू. पुनर्वसन आराखडो चालीक लायल्या उपरांतूच दियात पर्यावरणीय दाखलो, किसान सभेची मागणी. पर्यावरण मूल्यांकन अहवाल सांगात समजून जनसुनावणी धुकलात फुडें, मुळगावच्या शेतकारांची मागणी. आता पळयात खबरो विस्तारांत. बाणस्तारी अपघात प्रकरणात मर्सडीज गाडयेतल्या मेघना सावड्डेकाराक कोर्टान थाकाय दिल्या. सद्याक तरी तिका अटक करची न्ही असो आदेश कोर्टान दिला. मेघना सावड्डेकाराक पुलीस स्टेशनात हाडटा म्हणून सांगून पुलिसांचे उतर नेगार. मजगती अटक केल्ल्या परेश सावड्डेकाराची पुलीस कस्टडी आनी 5 दिसांनी वाडयली. बाणस्तारी अपघात प्रकरणातले मर्सडीज गाडयेतले मेघना सावड्डेकाराक अटक करात म्हणून सुमार 1000 भर लोक धारदोळ पुलीस स्टेशना भायर जमिल्ले. बायलेक अटक करची ही मागणे खातीर पुलिसा वांगडा लोकांनी वादूय घातलो, पूण लोकांच्या प्रस्नाक पुलिसेन भलत्योच जापो दिल्यो. निमाणे कडेन लोकांचो रुद्र अवतार पळोवन DYSP आशिष शिरोडकारान मेघना सावड्डेकाराक बुधवारा पुलीस स्टेशनाचेर हाडपाचे तोंडी उतर दिल्ले. आशिष शिरोडकराच्या तोंडी आश्वासना उपरांत लोक घरा गेले. मजगती बुधवारा फोंडेच्या जिल्हा सत्र न्यायालयान अटक केल्ल्या परेश सावड्डेकराचो रिमांड आनी 5 दिसां खातीर वाडयला. मेघना सावड्डेकाराक अटक करपाची मागणी घेऊन बुधवारा दिवाडचे लोक परतून म्हार्दोळ पुलीस स्टेशना भायर जमले. हे वेळार पुलीस बंदोबस्त बरोच वाडयल्लो, मात मेघनाक 12 पयली पुलीस स्टेशनार हाडटा म्हणून सांगपी पुलीस आपल्या उतराक नेगार गेले. आमी तिचो सोद घेता म्हणून सांगपी पुलिसांनी लोकांक फटयले. जो मेरेन मेघनाक हाडिना तो मेरेन हांगाच्यान हलचे नात अशी भुमिका लोकांनी घेतल्या. एका आमच्या गांवचे घर दार लुटला, सो आमकाय प्रॉब्लम ना, आम्ही हांगात रावता. ती गाडी सर हांगात रावतले, आमचो असा तोय लोक येतलो हांगासर रावतले. आम्ही कालच्यान हांगासर येऊन आम्ही एक एजिटेशन मांडलेले हांगासर की आमकां ती बायलेक हाडून तिचे कडेन इन्वेस्टिगेशन करचें म्हणून. आमकांय खरें खबर ना कोण आसलो कोण नासलो, आमी हाचेर ब्लायंडली विश्वास धरूंक ना. हें सगळ्यांनी नोट करचें की आमी कोणाचें धरूंक ना, बट आमकां एक एज अ ओनर म्हणून गाडयेचें हांगासर जाय आसली म्हणून कालच्यान आमी हांगासर रावले. काल गेले आमकां DYSP सांगलें 12 म्हणलें तिका हांगासर हाडटा म्हणून. ते 12 जावन गेली, 2 जालीं तरी तेंच्या हांगा 2 मिनटांनी येता हांगा येवन रावले आमी. वाल्या ती हांगासर पावना, तेका खंय हाडलो तेका हाडलो हांगासर. PI येयलो, PI सांगले आतां आनीक आपल्याक आनीक 24 वरां दी म्हणटा PI, ती आपल्याक गावना म्हणटा. मागीर हेजेर आमी आतां कसो ट्रस्ट करपाचो आमकां कांय कळना. सकाळच्यान भुरगीं हांगासर ना चाव ना, आजून जेवंक सुद्दां हांगासर रावले आनी आमी तरी रावतले
आमकां फक्त तिणें आन्सर दिवचे बाबा तिका केन्ना हांगासर हाडटा आनी तिका हाडल्या शिवाय हांगा आमी हालचे ना. आतां हांगासर फक्त आमी 40-50 जाण आसतले, पूण आमचो गाल काल गांव एकटी जाल्लो पळय तसो गांव न्हू आख्खें गोंय एकटी जावपाक लागचो ना हेंय हांव सांगतां. अशें आमचे सगळे भुरगे हांगासर रावल्या, अजून जर आमी रावन त्रास जाले आमकां खूब सारके. कित्याक आमचे एक गांव भावाची एक आवय बापूय मेल्लो आसा, तो एक आमचो सारको भुरगो म्हणल्यार सारको बरो भुरगो, आमकां खूब त्रास जाले म्हणून आमी हांगासर इतले तळमळटा हांगासर. पर्सनली प्रोमीस केल्ली की 12 पयली हाडटा म्हणून, तरी आमी एक्सटेंशन दिता. आमी 5 पर्यंत रावता, कित्याक बायल मनशे कायद्या प्रमाणे 5 भायर जाले हाडपाक मेळना. सो आमी 5 सुद्दां तुमकां एक्सटेंशन दिता, 5 पयली आमकां हाडून दाखय हांगा. मजगती मेघनाथ सावड्डेकरान उत्तर गोंय जिल्हो सत्र न्यायालयात अटकपूर्व जामिना खातीर अर्ज केला. कोर्टान मेघनाथ थकाय दितना सद्याक तरी तिका अटक करूं नाकात म्हणून निर्देश दिल्यात. मेघनाच्या अटकपूर्व जामिनाचेर 16 ऑगस्टाक सुनवाय जातली. ह्या एकूण प्रकरणात पुलिसांच्या तपासाचेर लोकांनी दुबाव उक्तायला. राजकीय चेपणाक लागून मेघनाथ सालवार करपाचो यत्न चालला असो आरोपूय जावपाक लागला. देखून लोक आता कितें भूमिका घेतात हाचे कडेन लक्ष लागून रावला. जेचो पैसो तेचो कायदो. आणि तो सीएम सुद्धा थं असून सांगता, थं राहून सांगता तो की ही केस म्हणता तो पुलिसांचे राह पुलीस करतले. सीएमान येऊन पहिली लोकांक सामान्य लोकांक पहिले सांगपाचे बाबा आपण पळता आम्ही सांगता करता इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून. तो पीआय सुद्धा पी काल डीवायएसपी सांगतालो की केस ही तुमची काबार मिटतली हांगासर म्हणून. खंयच्या हाजेर सांगता तुम्ही, खंयच्या हाजेर सांगता? हे आम्ही असलेले आमकां हांगा उडयतले भितर. आमचो आवय बापूय कितें घेवन येयलो जेवले आमकां पळोवपाक, आनी तांकां VIP ट्रिटमेंट हांगासर कित्या खातीर? हे आतां लोक येयले ते कित्या खातीर इतले? नमस्कार, आमी आयज मांडोळ पोलीस स्टेशनाचेर आसा. जे बाणस्तारीक गेले 2 दीस पयली भीषण अपघात जाल्लो त्या अपघाताची अपडेट घेवन आसा. आयज जो परेश तेका आयज जिल्हा सत्र न्यायालयान व्हेल्लो आनी तेका आज 5 दिसांचो रिमांड मारलेलो आसा, पोलीस कस्टडी रिमांड मारलेलो आसा तेका. आनी आयज जो PI आमकां सांगला की तेजी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, काल जो डिमांड आशिल्लो ते बायलेक बेगीन अरेस्ट करा, 12 पयली अरेस्ट करता म्हणून USP आशिष शिरोडकरान आश्वासन दिलें लोकांक, तेन्ना जमाव गेल्लो हांगसरलो. आयज पयल्या 12 जाली, क्रॉस जाली, 3 जायत आयली, जो जो अडेज जाली ते अजून पर्यंत तेका अरेस्ट करूं ना. मोहन गावडे PI जो आसा तो सांगता की तेका इन्वेस्टिगेट करपाक गेल्ले, तो मेळना, ती सद्याक गोंयान ना म्हणटा, तो खंयच मेळना म्हणटा. आमची टीम सद्याक तांकां चालू आसा धरपाक, आनी हांगा जो जमाव आसा पोलीस स्टेशनाचे भायर पायचे तांकां अरेस्ट करा म्हणटा. आतां आमी जे पयला तुमी की PI तांकां सांगला की 24 वरां भितर आपल्याक 24 वरां दी, आपूण 24 वरां भितर तिका अरेस्ट करता, पूण हे कशेंच मानपाक तयार ना. सद्या अजून पर्यंत तरी सगळे जमाव हांगा आसा. अपडेट घेऊन आयले आम्ही गोमंतक TV खातीर माटोळच्यान एकनाथ खेडेकर. ज्या खण कंपन्यांची रिकव्हरी अडकल्या त्या कंपन्यांक ई ऑक्शनात कसे वाटेकार करून घेतले काय म्हणून विधानसभेत प्रश्न. या कंपन्यांकडल्यान रिकव्हरी सुरू असा ती पुराय करतले म्हणून मुख्यमंत्र्याची जाप. रिकव्हरीचे आकडे चुकीचे असतात म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान आरोप केलो. मुख्यमंत्री म्हणता आकडे खरे असतात, रिकव्हरी अहवालाक IBM कडल्यान मान्यताय मेळ्या असे मुख्यमंत्र्यान म्हणले. स्पीकर सर, मुगेलें फर्स्ट स्पेसिफीक क्वेश्चन हा मान्य मुख्यमंत्रीक. द मायनींग ब्लॉक्स आर ऑक्शन्ड एट अ व्हेरी हाय प्रिमियम. डीड गव्हर्नमेंट डू एनी एनालिसीस ऑफ द हाय प्रिमियम कोटेड बाय द सक्सेसफूल बिडर्स? वॉट सरकारान येतं इतली हाय प्रिमियमां बीड घेला आतां बिडर्सांनी, सरकारा कडेन हॅव एनालिसीस आहा ऑफ दीस हाय प्रिमियम जे बिडींग केलां तेच तुमकां एनालिसीस आहा कितें कोण जातलें आनी कितें सोयतो तें? यू विल हॅव एनी दीस ऑन इट? तो जे म्हणटा पळय न्ही एक्झॅक्टली आमी एनालिसीस केल्या काय कितें, जस्ट तुज्या म्हायती म्हणजे फॉर हीज इन्फॉर्मेशन आमी जी प्रत्येक लीज ऑप्शन केला पळय न्ही भितर एस्टिमेटेड जे ओवर आसूं शकता हाजो तेजेर आमी जे ऑप्शन प्रत्येक लीज केल्या फाटल्यान घातलेले आनी त्याच नुसार तांच्यांनी कोट केला. ताणें म्हटलें की सगळे जाण भायले आयले, आतां कोण भायलो येतलो कोण भितरलो येतलो, आमी इट इज एन ओपन ऑप्शन, इट इज एन ऑल इंडिया लेवल बेसीस ऑप्शन, बट तरी सुद्दां म्हणजे हातूंतल्यान पयलीं जे लीज ओनर्स आशिल्ले भितरल्या 4 जाणांनी पयलीं लीज ओनर आशिल्ले तांच्यांनीच घेतला. 2 ब्लॉक जे आसा पळय न्ही हे न्यू प्लेयर
ह्या मायनींग लिजान आयल्ले आसा. स्पीकर सर, हांव म्हणटा कितें, दोन वस्तू. जे डिफॉल्टर्स आसले पयलींच्या तुगे 3.5 कोट्यान दाखयल्या डिफॉल्टर, दे आर अलाउड टू अगेन बीड. वाय दे वर अलाउड टू बीड वेन दे वर डिफॉल्टर्स? हॅव यू ऑल रिकवर्ड मनी फ्रॉम देम? यू ऑल हॅव नॉट रिकवर्ड एन्ड यू ऑल हॅव गिवन टू डेम टू बीड अगेन. रिकवरी केली ना तुम्ही? दुसरें म्हळ्यार जेन्ना कोटा आशिल्ले आनी कोटा आसतना जाय जाण आमगे गोंयकारांक कोण बीड करपाक सोदताले, तेम घेयले ना बिकॉज इट वॉज इन द कोर्ट. कित्याक भिले तो लॅस प्रेमेन हें कितें तितूंत कितें आसलोलें अंडरस्टँडींग बीन कितें आसलें? दुसरें उतर उजार कोण हांव अंडरस्टँडींग म्हणटा. स्पीकर सर, जे लीज होल्डर ओरिजिनली गोंयकार जे तो म्हणटा पळय न्ही, तांकां कोणीच खंयसर बॅन करूंक नाशिल्ले लीज ऑक्शन करपा खातीर, आनी ताज्या खातीर तेंच्यांनी वेगळी. स्पीकर सर, दे आर ऑल्सो अलाउड फॉर द ऑक्शन आनी तांच्यांनी बी ते ऑक्शनाक पार्टिसिपेट केला, तांकांय बी ऑक्शन मेळ्ळां. इट लुक्स लायक द गव्हर्मेंट हॅज अन अंडरस्टँडींग. आय वील टेल यू वाय. नाव आय वील कम स्पेसिफिकली टू 3 ब्लॉक्स दॅट हॅव बीन ऑक्शन. द बिचोली ब्लॉक विच वॉज वन बाय वेदांता, इंतून तेमी द रिजर्व्स दॅट दे हॅव शोन एट एनेक्शस सी इन युअर रिप्लाय. युअर रिप्लाय ओनली आय एम रिलायिंग इज 84.92 मिलियन टन्स of average grade of 55.67. this is absolutely incorrect. jo report tumhi rely kela, look at Shirgaon iron ore mine. in your only report it says that the reserve is 11.43 million tons, but in annexure A2 on page 58 it says that it is 23.58 million ton, same by the same erstwhile company. if you look at Shirgaon month Shirgaon mine, that is ore is shown as 4.17 million ton ani annexure A3 che dakvela 26 million ton. speaker sir, the quantum shown by this government in the NIT is completely wrong, and the government has relied on the data provided by these leaseholders. so here clear cut revenue loss for the state government. mananiya mukhyamantri pehle supplementary should tell us that how was this expect, how are they relying on this? this is a fraud. the whole reports only are contradictory. sir, speaker sir, aap parat ekda taka sangta ho tani aarop karcha pahili ni siddha karche tajo mining cho abhyas khub asa maka dista to ja paddhati tani 45 grade 55 grade silica ani baki cha sagle sir maka dista mukhya abhyas karu je are reporta jero jay relying on your khabar asa speaker sir teja advisory khub bare asat मायनिंगेच्या बाबतीत तसे कमी ना. आणि सेकंड, तू जे सगळे हे जे सांगता पळय न्ही, दीस मायनींग प्लॅन इज अप्रूव्ड बाय अगेन IBM. हे फक्त आमकां मायनींग वाल्यांनी प्लॅन हाडून दिल्या आणि आम्ही करून अप्रूव्ह, आम्ही IBM-आ कडल्यान अप्रूव्ह करून घेतल्या. वेचणूक आयोगान डबल वोटिंग कार्डा रद्द करपाक पायलट प्रोजेक्ट चालीक लायला. या प्रोजेक्टा वरवीं डबल वोटिंग कार्डा आशिल्ल्या मतदारांची कार्डा रद्द जातली. वेचणूक आयोगान हे विशीं प्रक्रिया लेगीत सुरू केल्या अशी माहिती मुख्यमंत्र्यान दिल्या. गोयच्या जायत्या वाठारांनी बस्तीत रावपी महाराष्ट्राच्या आनी कर्नाटकाच्या लोकांचे डबल वोटींग कार्डां आसात, ताची चौकशी करून कॅन्सल करची अशी मागणी सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान केल्या. आता हितून म्हाका थोडे उत्तर येयल्या, ते म्हणजे ड्युअल वोटींग कार्ड जेन्ना रजिस्टर करपाक जाय, सॉरी वोटींग कार्ड रजिस्टर करता 21 वर्सांच्या वयर कोण रजिस्टर करता नाल्यार तेणेन सेल्फ डिक्लेरेशन करचें पडटा. आनी तितून डिक्लेरेशन केल्या नंतर खंयचे गोंयान आसा जावं दुसरे गोंयान ड्युअल वोटींग कार्ड आसा जावं दुसरे स्टेटीन आसा इंडियेच्या खंयच्याय स्टेटीन आसा नाल्यार तें डिक्लेरेशन करचें पडटा. सो स्पीकर सर, डिक्लेरेशन जेन्ना आमी म्हणटा सेल्फ डिक्लेरेशन, आयज कितें जाल्लें आसा, आयज कोणूय येता दुसरे स्टेटीचे गोंयान येता आनी ते डिक्लेरेशन करता आनी तांकां वोटींग कार्ड रजिस्टर जाता. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट म्हणटा की वोटींग कार्ड आमी कॅन्सलेशन करीत आसता म्हणून, बट हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जो ERO आसा, ERO-क एक सेपरेट पोर्टल दिल्लो आसा आनी त्या पोर्टलाचेर क्लियर कट तांकां डायरेक्शन दिता की त्या डायरेक्शनान तें कॅन्सील करपाचें म्हणून. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता स्पीकर सर, तें म्हणजे एक म्हापसाचें उदाहरण दिता. आनी म्हापसान स्पीकर सर ड्युअल वोटींग कार्ड जी आसा तें प्रूव जाल्लें आसा. म्हापसान तुमकां हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयतां स्पीकर सर. हे म्हाजे कडेन प्रूफ आसा हो पळय ड्युअल वोटींग कार्डाचो, दोनूय म्हणजे म्हापसा आनी दुसरें म्हणजे महाराष्ट्रान आसा हें ड्युअल वोटींग कार्डां. आनी तेंची हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयतां स्पीकर सर. प्रकाश कांबले, तनुजा कांबले, मनसून कांबले, मोहन कांबले, गौरबाय कांबले. स्पीकर सर, हीं जीं नांवां आसा, हीं जीं नांवां आसा
हे डिपार्टमेंट आज डिपार्टमेंट आमचे इलेक्शन कमीशन जे डिपार्टमेंट स्टेट इलेक्शन कमीशन डिपार्टमेंट आसा हे डिपार्टमेंट कितें करता आमचो जो इआरओज आसा जावं सगळे जे स्टाफ आसा इआरओ जे अंडर स्टाफ आसा हे रेक्टिफाय करपाचे वेरीफाय करपाचे हे स्टाफ करता तरी कितें कित्याक तो म्हणटा ते पयलेच फावटी गोवा स्टेटींतल्यान हो पायलट प्रोजेक्ट घेतला की ड्युएल वोटींग सिस्टम जी आसा पळय न्हू ही कॅन्सल करपाची आजून फूल फ्लेज सुरू जावंक ना ऑल ओवर इंडिया ताज्या उपरांत जातलो बींग अ स्मॉल स्टेट गोवा आनी उत्तराखंड हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी सुरवात केला म्हणजे ड्युएल वोटींग खंयसरी जर आसली आसत जाल्यार ते ड्युएल वोटींग कॅन्सल करपाक शकतले ही जी नांवां आमी खूब आसा नांवां आखो डेटा हांव टेबल करता ही इतली जी नांवां आसा ही एक बस्ती आसा इंद्रानगर ते बस्तीन ही नांवां आसा आनी हेजी वेरीफिकेशन स्पीकर सर हेजी वेरीफिकेशन कित्याक लावन जावंक ना आतां सीएम म्हणटा की आमी ड्युएल वोटींग कॅन्सलेशन करतले गोंय एक स्टेट आसतले उत्तराखंड एक दोन स्टेटी आसा त्यो करतले बट इतलो तेप जो आमचो इलेक्शन कमिशनान डायरेक्शन दिल्लें आसा की वोटींग कार्ड एकूच स्टेटीन आसपाक जाय दोन स्टेटीन आसपाक जायना हे महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाचो उदाहरण हांवें दिल्लो आसा आनी हे डिपार्टमेंट कित्याक अपयशी ठरलेलो आसा हो डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार एक्शन प्लॅन आसपाक जाय आसलो आनी तेंच्यांनी क्लियर करपाक जाय आसलें जो बीएलओ जे वयता थंय करेक्शन करपाक जावं कॅन्सलेशन करपाक ते कित्याक लावन चॅक करना ऑलरेडी तेंकां पोर्टल दिल्लो आसा त्या पोर्टलाचेर तेंच्यांनी कॅन्सल करपाक जाय डिपार्टमेंट फेल जाला स्पीकर सर आनी हो हे जे ऑफिसर आसा एकांचे मेळोन आसा कित्याक एवरी टायम अशें येता आनी अशी स्पीकर सर आमी ड्रायव्ह केलो स्पीकर हांव प्रश्न विचारता ही जी बस्तीज आसा हितून वेरीफिकेशन जातली आनी हेजो रिपोर्ट येतलो आमकां डिपार्टमेंटा कडेन हेजो रिपोर्ट येतलो की कितली कॅन्सील जाल्ली आसा अशी ड्युएल वोटींग कार्ड कित्याक एवरी टायम आमकां लेमॅनांक कंप्लेन्स घालची पडटा ड्युएल वोटींग कार्ड आसा म्हणून घालची पडटा आमकां डेटा दिवचो पडटा हो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर कित्याक आसा स्पीकर सर हे कामाक कित्याक आसा हांकां आमी पेमेंट दिता तुका कितें जाय स्पीकर सर आमकां जाय की वेरीफिकेशन हेज्या बाबतीन टोटल वेरीफिकेशन जातलें आनी जातलें आनी तेजो रिपोर्ट येतलो जावं रिपोर्ट आमकां टेबल जातलो माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया इट इज रिगार्डिंग कलेक्शन ऑफ द आधार डेटा फ्रॉम द इलेक्ट्रॉल्स मेक इट क्लियर डेट द सबमिशन ऑफ द आधार नंबर इज अ वॉलंटरीली ऑन द पार्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉल्स हे आधाराक लिंक करपाचोय प्रोसेस एक सुरू आसा तेणी जी काही एग्जाम्पलां जी सांगली पळय न्ही इट इज एन प्रोसेस स्पीकर सर आमचे बीएलओ जे आसा पळय न्ही बीएलओंक तांकां नोटीस इश्यू करची पडटा नोटीस इश्यू केल्या उपरांत तांकां दीस दिवचे पडटा ताज्या उपरांत तांकां आफोवन घेता आनी तेणी जर सांगलें आपूण कर्नाटकांतले कॅन्सल करता म्हणून जाल्यार आमी कर्नाटकांतल्या तेज्या कन्सर्न आयडीचे आसा थंयसल्या बीएलओ किंवां थंयसल्या इआरओ आमी नोटीस धाडटा आनी थंयसले कॅन्सल करूंक लायता तेणी जर हांगासले करता म्हटलें जाल्यार आमी सोमतेच कट करतात तो जे म्हणटा पळय न्ही म्हणजे वांगडाच हांगा कट कर डेट इज अ प्रोसेस इलेक्शन कमिशनाच्या अनुसार रुल्स आसात त्यानुसार आमकां फॉलो करचें पडटा बट डेफिनेटली हांव एक सांगता स्पीकर सर ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां ड्युएल वोटींग दिसता विशेष करून खंयच्या बस्तीत तेणी जी सांगली खंयची बस्ती ती बस्ती आमी आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय करून ड्युएल वोटींग आसतली ती कॅन्सल करपाक आमी स्पीकर सर घेता बुधवारा परवरी आल तोंडा वाठारांत अमेरिकनांक फटोवपी बोगस कॉल सेंटर परवरी पुलिसांनी उक्ताडार हाडलें हे कॉल सेंटरांतल्यान 3 चलयां सयत 18 जाणांक अटक केले परवरी पुलिसांनी बोगस कॉल सेंटराचेर धाड घालून 15 लाखांचे 13 लॅपटॉप 13 मोबायल आनी हेर सामग्री जप्त केली हाचो फुडलो तपास सुरू आसा पयली पुनर्वसन आराखडो तयार करचो उपरांतूच दिवचलच्या ब्लॉकाचेर मायनिंग सुरू करपाक सरकारान ईसी दिवची अशी मागणी अखिल भारतीय किसान सभेन केल्या पुनर्वसन आराखडो निश्चित केलो ना जाल्यार मायनिंगाक आमचो विरोध आसतलो अशेंय किसान सभेन स्पश्ट केलां दिवचले घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत किसान सभेचे फुडारी कॉमरेड नारायण खराडे आनी किसान सभेच्या मये युनिटाचे अध्यक्ष कृष्णा गडेकर हांणी ही मागणी केली मायनिंग सुरू करपाक आमचो विरोध ना मात समाजातल्या दर एका घटकांच्या फुडाराचो विचार जावपाक जाय अशेंय किसान सभेन मागला 50 वर्सांचे वीज दिला ही जर आमी लक्षात घेतली गजाल तेचे कितें परिणाम जातले याचो सारखो अभ्यास जावपाक जाय कारण तेचे फळां मागीर आजूबाजूच्या लोकांक भोगची पडटली हेच मेमोरेंडम फुडें म्हणटा
द प्रोजेक्ट अथॉरिटी शाल एन्श्युअर दॅट द प्रोडक्टिव्हिटी ऑफ एग्रीकल्चरल क्रॉप्स इज नॉट अफेक्टेड ड्यू टू मायनिंग ऑपरेशन्स. म्हणजे मायनिंग ऑपरेशन्सांक लागून जी क्रॉप प्रोडक्टिव्हिटी आसा तिचेर परिणाम जावंक फावना, पूण तो परिणाम जाता हे ऑलरेडी सिद्ध जाला. झोनल एग्रीकल्चरल ऑफिसराचे पयलींचे जे रिपोर्ट आसा जॉयंट इन्स्पेक्शन करून तयार केल्ले, ते सांगतात की थंयच्या शेतकऱ्यांक नुकसान भोगचें पडलां, क्रॉप प्रोडक्टिव्हिटीचेर परिणाम जाला. आणि आता फुडें कितें जातलें हे फाटल्या अनुभवा वयल्यानूच ठरोवचें पडटा. म्हणजे अचानक कितें तरी जागू जालो आणि कांयच परिणाम न जाता थंय मायनिंग चलतले अशें जावपाक शकना. तर त्या दृश्टीन फक्त कंपेन्सेशनाचो असो प्रश्न ना, तर त्या बरोबर एक कॉन्क्रीट रिहॅबिलिटेशन प्लॅन आसपाक जाय आणि तो तयार करपाक लोकांचो डायरेक्ट सहभाग आसपाक जाय, कारण ते अफेक्टेड पर्सन्स आसात. तसो कितें तरी आसल्या शिवाय तेंकां लीज दिवप हेका आमचो विरोध आसा. कॉम्पेन्सेशन म्हणजे शेतकऱ्याचे हीत जपचे, तेंची फुडें साधन चलचे, आणि 50 वर्सां म्हणजे तेजे लीफ डॅमेज कर जे पर्यंत 15 वर्सां जे पर्यंत तितून कोण ते स्थानीक तितून दवरचो आणि मागीर तेंकां इसी दिवची जाल्यार आमकां ते पर्यंत तेंकां हो प्लॅन जायना, ते पर्यंत आमचो विरोध आसतो. मायनींग विरोध ना तेन्ना सरकारान हे प्लॅन कॉन्क्रीट प्लॅन तयार करचो की 50 वर्सां पर्यंत ही कशी आमच्या शेतकऱ्यांचेर आणि गावाचेर सगळ्यांचेर परिणाम जावचो न्हू. सरकारान एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट मायनिंग सुरू जावपी गावातल्या लोकांक येऊन समजावचो आणि 11 ऑगस्टाक जून सुनावणी जावपाची असा ती फुड्या वर्षी अशी मागणी मुळगावच्या शेतकऱ्यांनी केल्या. सरकार गुड्डुलेसांव करून हो प्रकल्प मुखार व्हरपाचे षडयंत्र रचता असो प्रश्न मुळगावच्या लोकांक पडला. 11 तारखेक जी पब्लिक हियरिंग गव्हर्नमेंटान दौरला, तेंच्यांनी 41 पंचायती सांगपाचे म्हटले तो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट पंचायतींनी सबमिट केलेला, तो 650 पानांचो जो डॉक्युमेंट आहा तो पंचायतीन व्हरून आपटला. ते 40 पंचायती सोडून हाज्या 100 पंचायतींनी जितून ह्यो मायनींग जावपाच्यो आहा तेंकां तरी तो रिपोर्ट कितें तो येवन समजूंक जाय न्हू. हेंच्यांनी अशें सो गांवांनी ह्यो मायनींग जावपाचें आहा. आतां लामगाव, बिचोले आनी बोड्ड्या ही मुन्सिपाल्टी एरियान पडटा, शिरगाव, मुळगाव आनी मया ही पंचायत एरियान पडटा. तुमकां चारूच एरियांनी आपले मनीस धाडून तो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट कितें हेजो व्हडलो जो डॉक्युमेंट व्हरोन पंचायतीन मुन्सिपाल्टीन आपटला तो समजोवपाक प्रोब्लम कितें आहा. आमी कितली शेपडी बडयली म्हणून कोण आयकचलो ना, कित्याक ही सरकार कितें करता पयशा फुड्यान आनी कॉर्पोरेटा फुड्यान ही सरकार नतमस्तक जाल्लेली आहा. तेंकां तेंच्या फुड्यान मागीर कांयच दिसना. तर त्या कारणाक लागून आमची मागणी आसा की ही जनसुनावणी जी 11 तारखेची आहा ती पोस्टपोन करपाची. पयली हे 3 पंचायती आनी मुन्सिपाल्टी एरियान गव्हर्मेंटाचे तुमी रिप्रेझेंटेटीव धाडा आनी तो रिपोर्ट जो कितें तुमी दिला तो लोकांक समजया, सो दॅट लोकांनी इनफॉर्म डिसिजन घेवनी. जे शेतकऱ्यांक नुकसानी जाल्ली आसा ती नुकसानी सगळी तुमी पयली भरून दिवची. जे तेंच्यांनी इम्पॅक्ट सगळो शेतांचेर जाल्लो आसा, ऍग्रीकल्चराचेर, आपल्या काजू बागायती आहा, सुपारी बागायती आहा, मये हो शेती प्रधान गांव, तितून सगळो इम्पॅक्ट सामको एकदम वर्स्ट कंडिशन जाल्लें आसा. नॅचरल आमचे रिसोर्सीस जे आसा, उदकाचे झरे आसा, हे तळी आहा ती सगळी पिड्यार जाल्ली आसा. शेतांनी सगळ्या माती पडलेली आसा, ही पयली काडून दिया आनी मागीर तुमी ऑप्शन करा. हो एक सादो एक 4 लायनीचे आमी लॅटर तेंकां केले मायन्स डिपार्टमेंटाक, तेजें आजून आमकां उत्तर ना. हेज्या पयलीं खुबशें केलां, कलेक्टर म्हूण नॉर्थ गोवा कलेक्टर, बिचोले मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर ह्या सगळ्यांक हीं लॅटरां केल्लीं आसा, पूण तेंच्यांनी आजुनूय तेजेर कांयच एक्शन घेयना. काल पासून सीएमांक सुद्दां एक लॅटर केलां की बाबा ही आयज जी जनसुनावणी जाता तेजेर आमचो आक्षेप आसा. कित्याक तर हे जे मिनेर आसा ते रोखडे रोखडे आपले बारशे करता रोखडे. शेतकऱ्यांचे म्हणणे जे आसा ते सरकारान आयकून घेवन त्या प्रमाणे फुडली कारवाई करची. मायनिंग सुरू करपाक सरकाराच्या निर्णयाक लोकांनी सहकार्य करचे असो उलो मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेटान मारला. मायनिंग सुरू जावची हे खातीर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सातत्यान यत्न करता आणि आता खंय तरी मायनिंग सुरू जावपाची चिन्हां दिसतात जाल्यार बेरोजगारांचे प्रश्न सुटावे जातले असे प्रेमेंद्र शेटान स्पष्ट केले. सस्टेनेबल मायनिंग सुरू जावचे हे सरकाराचे प्रयत्न आणि या प्रयत्नांक यश येयले आसा. आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे मायनिंग खात्याचे मंत्री आहात
हैं प्रयत्न आज खरी एक आशे किरण दिखा जाए कि माइनिंग एक्टिविटी गोयन सुरू जो प्रामुख्यान मय भागसून जे लीज ऑप्शन जाल्ले भी बरें दिता कि हम माइनी पैली बिचलच्यो चालू जो आता माइनिंग चालू जता ये सस्टेनेबल सगळा समतोल म्हणजे एनवायरमेंटाचो म्हणजे आपल्या स्टेक होल्डरांचो आपल्या कामगारांचो आपले शेतकार जे आहात स्टेक होल्डर म्हणजे सगळे येले भितर म्हणजे जे शेतकार असता इफेक्टिव शेतकार असता मागीर तिथले कामगार असता बिझनेसमॅन असता ट्रक ओनर असता मशीन ओनर असता हे सगळ्यांनी फायदो त्यांना जावपाक जाय हे जो सगळ्यांचो समतोल विचार करून आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजेर पूर्ण लक्ष दवरून आसा सगळ्या घटकांक हेजो लाभ जावचो म्हणजे मायनींग जर चालू जाली जाल्यार ह्या सगळ्या घटकांक हेजो फायदो जातलो अशा तरेचे तेंचे जे वक्तव्य आसा वक्तव्य आसा तेंचे आनी जी तेंची कृती तशीच आसतली हे आमकांय बी विश्वास आसा की हे सगळ्यांक कंट्रोलान दवरून हे मायनींग घटक चालू जातले आनी चालू जाल्या नंतर हेजो जो इफेक्ट आसा तो सगळ्या घटकांक मेळटलो इतलेय बी आमकां खात्री सांगूं शकता बेरोजगार जाल्ले मायनिंगाचेच इंडस्ट्रीतले लोक तांकां घेवपाक लागून परत कामांक घेवपाक लागून सरकारान खुबशे यत्न केल्ले आसा आनी सरकार तांकां लागून खूब प्रयत्न करीत आसा की तांकां परत कामांक घेवचे तेंचे मॉनिटरी लॉस जावचे न्हू अशे खूब प्रयत्न करीत आसा म्हणून आयज काही घटक जे आसतात ते खंय तरी सोसायटीन वेगवेगळे तरेची रुमर्स तयार करता आनी अगेन्स्ट द एक्टिविटी हांगासर लोकांक भटकोन घालता ते भटकोन घालचे न्हू सरकाराचेर विश्वास दवरचो आनी हो विश्वास दवरून ज्या पद्दतीन आमी मायनींग सुरू करूंक सोदता सरकार जसो सस्टेनेबल मायनींग सगळो समतोल दवरून जे मायनींग चालू करपाक जाय त्या पद्दतीन कटिबद्ध आसतले गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता आतां रोखडेंच पळयात आवाज गोंयचो बुलेटिन पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.